Peter Coutinho, block president of Naveli Congress block. आम्ही रिगार्डिंग द ZP इलेक्शन्स पार्टी लिडरशीप मेळ्ळे तांकां उलयले आमचे 2-3 फावट डिस्कशन जालें आनी एट लास्ट आमकां तेणी दोनी सिटां प्रॉमीस जाली नावेली एज वेल एज दावोळी आनी आमी बरे हॅपी जावन गेले घरा पूण सडनली काल आमकां मेसेज येयली की अशे चेंजीस जाले म्हणून इन द सिटांत आनी ती सिटां इट इज गिवन टू द workers or supporters of BJP side in Gale seat suddenly. So the whole Naveli is upset about it. I don't know now what is the next step we are going to do. आम्ही चड दुखेस्त आहे आयज कित्याक आमची मागणी आहे आमचे 2 उमेदवार भायर जे काँग्रेस पाडेकार वकर स्पेशली दवल्लेचो आनी आमचे नागरीचे पाडेकार वकर काँग्रेस सपोर्टर्स जे आसा आमचे मदें आयिल्ले आनी काल पर्यंत आमकां आश्वासन आमच्या लिडरान दिल्ली की कितें तरी उपाय करुया आनी वी वील ट्राय टू सपोर्ट युअर कॅन्डिडेट्स पूण आज कळोन आयला की तेमी रिजेक्ट केला आमचो रिक्वेस्ट आसलो तो आनीक मोर ओवर आमकां अदीक लॉस भोगता की जे मनीस फाटल्या गेल्या वर्सां लोकसभा जे मोदी सरकाराक तेंको दिल्लो सपोर्ट केल्ले आनी खुबशे लोकांक तेन्ना धमकी कशी दिल्ली की तुमी BJPक वोट करात नाजाल्यार स्किम्स बंद करतले म्हणून ही जी धमकी दिवन तेमी वोट काडलेले तरी आसतना आमी नावेलकारान 13,000 वोट दिल्ले आमच्या काँग्रेसाक आनी आयज आमी ही ZP सीट तांकां कॉम्प्रोमायज कसली लॉस कितें म्हण सांगू आमी कितें म्हणपाचें जी हे थोडेकांत आमी जे काँग्रेसमॅन आहा जे काँग्रेसाचो भावटो नावेली हे भुमीचेर आमी उखयल्लो आसा कितें आमी करपाचें हें आमकां जाणा जावपाक जाय लिडराक हे सुटावे करपाक जाय इफ दे वॉन्ट काँग्रेस इन नावेली दे हॅव टू सपोर्ट दे हॅव टू सपोर्ट द 13,000 voters who have voted for Naveli, who voted for the Congress in the Lok Sabha. And I'm not looking at Zilla, I'm looking at 2027. If we want to come back in Naveli with the Congress, this is the time the Congress has to stand and the Congress leaders have to take a spine and they have to stand by the leaders who are here, that is me. Thank you. सांगपाचें म्हणल्यार आमी 2 पार्टी लिडर्सां मेळ्ळे पेंजी मसून आमी आमचो कॅन्डिडेट नावेली आनी प्लस दवल्लीचो आमी वल्लभ वरकाक तो 15 वर्सां जालीं काँग्रेसाक काम करता 15 वर्सां जालीं तो काँग्रेसाक सपोर्टर आनी काँग्रेसाक हें करता आनीक आमकां दवल्ली म्हणल्यार वेली कॉन्स्टिट्युएन्सी पडटा तो बट आमी आमचे पयर कन्फर्म जाले तेका दीत म्हणून बट काल आमकां न्यूज मेळ्ळो कितें आतां आमची दोनी सीट ना म्हणून म्हाका हें विचारपाक जाय जे मनीस हेका कोणा आमच्या गणसा टायमार बॅनराचेर BJP बरोबर आसता आनी आतां इलेक्शनाक काँग्रेसा बॅनराचेर येता म्हणल्यार हें कितें आमकां कळपाक जाय आमी काँग्रेसा बरोबर काम करता आमी काँग्रेसा सोडपाना कित्याक काँग्रेसान आमकां जायत केलां बट हें कितें समजलें ना म्हाका हे काँग्रेस लिडरशीप कितें कळना पयर आमकां ऑफिसां आपूण सांगलें तुमचें जालें म्हणून आनी आज कितें काय म्हणल्यार दुसरे रेडी जावन आसा जे BJP काम करताले आमी कितें आसा हांगा आमकां कितें करपाचें तें सांगा तें हांव आमच्या लिडरांक विचारपाक सोदतां इतलें सांगपाक सोदता तांकां